ಕೃಷ್ಣಾಯ ವಾಸುದೇವಾಯ ಹರಯೇ ಪರಮಾತ್ಮನೆ ಪ್ರಣತಕ್ಲೇಶನಾಶಾಯ ಗೋವಿಂದಾಯ ನಮೋ ನಮಃ. ಗೋವರ್ಧನಧರಂ ವಂದೇ ಗೋಪಾಲಂ ಗೋಪರೂಪಿಣಂ ಗೋಕುಲೋತ್ಸವಮೀಶಾನಂ ಗೋವಿಂದಂ ಗೋಪಿಕಾಪ್ರಿಯಂ. ಶ್ರೀ ಗುರುಭ್ಯೋ ನಮಃ. ಹರಿ ಓಂ. आम्ही हे पुरुषोत्तम मास माहात्म्य ऐकत असायची. तंतु पांडवांकनी पुरा ते कृष्ण परमात्मनाची अनुग्रह केलेलं तसले ते एक व्रत बग्गिದ ರೀತಿ आम्ही कालची दिवसाक पळेल्लं असतं. तशी आणि मुखार आम्ही पळत असताना हंतु येऊत तसले एक कथाभाग म्हणून सांगणारी दृढधन्व म्हणून सांगून सूर्यवंशाचो तो एकलो राय दावन असेल. तसले पुरुषोत्तम मास ताणे सेवन कोण घेऊन तज्जे एक व्रत धारण कोण घेऊन विशेष दावन असेल तसले अनुग्रह प्राप्ती कोण घेतले की तशी पुत्र पौत्र सुखम चैव भुक्त्वा भोकाननेकतः जगामद भगवल्लोकमगम्यं योगिनामपि. अशी पुत्र पौत्रादी संपत्तनी पुरा मिळून सुख इत्यादी पुरा मिळून घेऊन तशी अनेक भोग इत्यादी पुरा ताणे एक भोगून घेऊन तदनंतर भगवंताले लोकाक वचून घेऊन पावलो तो दृढधन्वराय म्हणून सांगून घेऊन ह्या वेळारी एक आमकां एक संवादा मुखांतर कोळचीत आसले. अशें आसतना ऋषिवरेण्यांनी पुरा ते नैमिषारण्यांतू सूतपुराणिका लग्गी निमून घेत असायची. सूत सूत महाभाग वदनो वदतां वर दृढधन्वादो कथं प्राप्तः पुरुषोत्तम सेवनात. म्हणटना तुम्ही आता एक दृढधन्वाले विचार सांगले. अशें सांगिल्ले तेदना खंयचे ರೀತಿಯ एक अत्यंत श्रेष्ठ अनुसरिसल लोक मेळचे कारणदल्ले तागेले वृत्तांत कसने तुम्ही सांगाची म्हणून सांगून म्हणता ती. तशी तागेले राज्य म्हणून सांगिल्लें तसले कसने प्रत्येक तुम्ही सांगतशी जावका म्हणून निमून घेतले. अशी सांगिल्ले तेदना सूतपुराणीक सांगचेक आरंभ करता ती. हें एक सांगिल्लें तसलें कोण म्हणून सांगल्यारी नारदाय पुरातनम सनातनम निर्विप्र इतिहास ममाचेमं सैव प्रोच्यते ध्वना. हें एक नारदांक सांगिल्लें तसलें एक विचारू हें सांगचेक हांव तुमकां प्रयत्न करता म्हणून सांगचे आरंभ करता ती. कसने म्हणून सांगल्यारी यथाधीशं गुरुमुखाद राज्ञो वै दृढधन्वनः शृण्वन्तु मुनयः सर्वे चरित्रं पापनाशनम. हें एक चरित्र म्हणून सांगिल्लेची समस्त पापनाशन करतसलें एक चरित्र दावनस हें तुमी ऐकयाती म्हणून सांगून घेवन सांगचेक आरंभ करता. कसने म्हळ्यारी आसीद्दैहयदेशस्य गोप्ता श्रीमान् महीपतिः चित्तधर्मेति विख्यातो धीमान् सत्यपराक्रमः. एकलो हैहय देशाचो एकलो राज्य सिल्के तागेलें नांव कसन म्हळ्यार चित्रधर्म म्हणून सांगून घेवन तो धीमान अत्यंत धीमंत दावन आशिल्लो एकलो रायके. तागेले अत्यंत तेजस्वी दावन आशिल्लो पूत कोण म्हणून सांगल्यार दृढधन्व म्हणून सांगून तागेले पूत. तो ससर्वगुणसंपूर्णः सत्यवाग् धार्मिकशुचिः सर्वगुण संपन्न दावन घेवन आशिल्लो तो. तशीच कसन चांग गुण दावक प्रत्येक तागेले भितर आसा. सत्यवाक सत्य दावन आशिल्लो उल्लेख आसलो. धार्मिक दावन आशिल्लो अत्यंत शुची दावन आशिल्लो रायूची तो रायल पूत दावन आशिल्लो दृढधन्व म्हणून सांगून तागेले एक आशिल्लो लक्षण तरी सांगता ती. एक अत्यंत होड दावन आशिल्लो एक दोळो म्हणून म्हणटा ती. अरे कमलाक्ष म्हण कमलपत्राचे एक दोळे म्हण एक आशिल म्हण की एक दोळ कोण आसता की कमलाक्ष म्हणून म्हणटात. म्हणटना तेगेले दलरीची आकर्णंत विशालाक्षः अत्यंत दीर्घ दावन आशिल्लो एक तेगेले एक दोळके. पृथुवक्षा महाभुजः अत्यंत अत्यंत उन्नत दावन आशिल्लो एक भुज इत्यादी पुरा धारण करून घेवन तो पृथुवक्षाः अत्यंत विशाल दावन आशिल्ले हृदय इत्यादी पुरा संगीन आशिल्ले अत्यंत सुंदर दावन आशिल्ले एक रूप तेगेले वर्णन करता हंतु. तशी तो केवल रायल पुत्र मात्र नाही पळय तो रायल पूतदलर समेत अनेक अध्ययन दलरी ताणे केल्ले की चतुरो वेदान 4 वेद दरीचे अध्ययन केल्ले की ताणे. तशीच केदनाक एक प्रत्येक ते सिक्किल्लो तसले विचारू स्फुट दावन घेवन सांगतसले एक कौशल तेगेले आशिल्ले की त्याशी तो शिकून घेवन गुरुवर्यांक लग्गी ते गुरुकुलांत शिकून घेवन गुरुवर्यांक पूजन करून घेवन दक्षिणांनी पुरा दिवन घेवन तेगुकून घेवन गुरुवर्यांक अनुज्ञ घेवन एक तांगेले हयहय देशाक पुनः येवन घेवन पावतगे. तशी प्रत्येक एक जल रीची आनंदके ताका पळयत आसतना तशी हो रीची आनंद जीवनांनी पुरा करता आशिल्लो. असल ते एक युवानं सर्वधर्मज्ञं प्रजानां पारणे क्षमं बापसूक पुत्ताक पळोवन भारी संतोष जातगे. तसल ते एक पुत्ताले एक खंयचे रितीर तागेले एक क्षमता आशिल्ली म्हणून सांगल्यारी
सर्वधर्मज्ञम सर्वधर्मದ ರೀತಿ ತಕ್ಕ ಗೊತ್ತಸಿಲೆ तशी जी सर्व जनांकनी पर प्रजेंकनी पर योग्य रीती री पालन करतसील तो असले असल पुरा पुळून घेऊन मिगेले जीवन धन्यदल्ले आणि मुखारसून मग कसनीच विंगड आशिना म्हणून सांगून घेऊन हे संसार म्हणून सांगितलं तसले असार कसने हंतु सार म्हणून सांगून ना तष्टगून घेऊन हा मिगेले आराध्य देवदावन शिलसले कृष्ण खाम आराधन करता म्हणून सांगून घेऊन ते मुरलीधर दावन शिलसले कृष्णाक आराधन करचे आरंभ करतगे तसलते एक भक्तानाम अभयप्रदम भक्तांक अभय देव तसलतो कृष्ण परमात्म तसलते प्रत्येक जनांकनी पुरा आराधन करचे आरंभ करतगे तशीची सर्व ध्रुव अंबरीश शर्याती ययाती शिबी रंतिदेव शशबिंदु भगीरथ भीष्म विदुर दुष्यंत भरत प्रथु उत्थानपाद प्रह्लाद विभीषण असले प्रत्येक राजांगद रीची विशेष दावन घेऊन असेल तसले अनुग्रह केलेलं तसल तो परमात्म तसल ते परमात्माले आराधन करचे आरंभ करतगे खंची रीती त्यांनी देवलते आराधन कोण योग्य दावन असेल तसले गती मेळचे कारणदल्ल पळया तशी तोद रीची मಕ್ಕದ ರೀತಿ ನಿಮಗೆ हे जीवनांत कसने दावका म्हणना मिगेल पूत दृढधन्मू सर्वाक शक्त दावनस तशे कोण घेऊन हांव देवाल आराधन करचे आरंभ करता म्हणून अद्रुवेण ध्रुवम प्राप्त आराध्य पुरुषोत्तमम म्हणताना तसल ते एक श्रेष्ठ दानशील तसले एक पुरुषोत्तम देवाले आराधन करून त्यांनी मोक्ष मेळचे तंक कारणदल्लिके तशी म्हणताना अधोपि मयापि कर्तव्यम अरण्ये हरिसेवनम चित्वा स्नेहमयम पाशम दारागार सुतादिषु अशी हांव दरीची अरण्य वचून घेऊन देवाले आराधन करता आराधन कोण घेऊन हे घरकडे असेल तसले एक बायल चरडव म्हणून सांगितलं तसले स्नेह ते हांव सोन घेऊन हांव वत्ता म्हणून सांगून घेऊन तो भायर सोन घेऊन वच्चे आरंभ करतगे थई दृढधन्माक रब्बून गेला तशी दुरंदस्य जगामाशु विरक्त पुलहाश्रमम तशी विरक्त दावन घेऊन पुलहाश्रमाक वचून घेऊन पावतगे थई वचून घेऊन देवालेच विचारान चिंतन करतची तपस्सु करतची आराधन करतची ते केदनाके कृष्णाकच मना अंतू चिंतन करतची तो निराहार दावन घेऊन निरंतर दावन घेऊन देवाला आराधन करचे आरंभ केले तशी तपस्सु करून घेऊन हरेर्धाम जगामसह देवाले धाम म्हणरी अत्यंत श्रेष्ठ दावसिले पदवीक वचून घेऊन पावलके अशी दृढधन्माक ते विचार कळलिके विचार कोण घेऊन बप्सले एक अवसान दल्ला म्हणून सांगून घेऊन कळले तशी त्या वेळारी अनेक तक मना भितरी दुःख दल्लिके जलर समेत ते दृढ निश्चयदवन घेऊन ते ಔರ್ಧ್ವದೇಹಿಕ ಕಾರ್ಯಕಸನ್ ಪುರ ಕುರ್ಕ ಪ್ರತ್ಯೇಕ ಕಾರ್ಯ ಕೆಲ್ಲಿಕೆ ಪಿತೃಭಕ್ತ್ಯ ಮಹೀಪಾಲೋ ವಿದ್ವಜ್ಜನವಚ ಸ್ಥಿತಃ पितृभक्तीदवरून घेऊन तो विद्वज्जनांकनी पुरा विशेष दावन घेऊन त्यांनी संगलमन केची चोलचे आरंभ झाले पुष्करा वर्तके पुण्ये नगरे तंत्यशोभिते राज्यम चकार भूपालो नीतिशास्त्र विशारद प्रत्येक दल नंतर पुष्कर म्हणून सांगून घेऊन थई वचून घेऊन एक राज्यक पुष्करा वर्तक वचून घेऊन भौतके ते वचून घेऊन थई नीतिशास्त्र विशारद दावन घेऊन असून घेऊन ते राज्य पालन करचे आरंभ करता तगले बायलेल नामाची गुणसुंदरी म्हणून सांगून घेऊन ती कोण म्हणून सांगणारी विदर्भराज तनया विदर्भराजाल दूदावन आशिली रूपेण प्रतिमा भुवी रूपद रीची तिक्क सादृश्य दावन शिलसले त्या वेळार कोणे नाशिरीची तसल ते एक तिगले अनमर्थ दावन शिलसल नाम गुणसुंदरी म्हणून सांगून घेऊन तशी पुत्रान सा सुशिवे दिव्यान चतुरो चतुरकान शुभान पुत्रीं चानुमतीं नामना सर्वलक्षण संयुताम 4 जन चल्ले चिरडू तांग दत्तगे तशी एक चिल्ले चिरडू दत्तगे तगले चल्ले चिरडू मनामची चित्रबाग चित्रबाह मणिमान चित्रकुंडल म्हणून सांगून घेऊन 4 जन चल्ले चिरडू तशीची चारुमती म्हणून सांगून घेऊन सर्वलक्षण संपन्न दानुशिलसले तगले दूके अशी 5 जन चिरडूम असता दृढधन्मा गुणेख्यातः शांतो दांतो दृढव्रतः रूपवान गुणवान शूरः श्रीमान प्रकृति सुंदरः दृढधन्म म्हणून सांगितलं तसलो रायू गुणैख्यात तेगेल गुणादुकून तो ख्याती पाविल तसलके शांत दावन आशिल्लो तशीच इंद्रिय निग्रह कोर नाशिल्लो तसलो दृढव्रत दावन आशिल्लो तसलो अत्यंत सुंदर रूपवंत दावन आशिल्लो तसलो गुणवंत दावन आशिल्लो तसलो शूर दावन आशिल्लो अत्यंत प्रकृती सुंदर दावन आशिल्लो तसलो रायूची तो ओके दृढधन्म दावनस तो केदनाके वेद वेदांत विग्वाग्मी वेद वेदांगाचे निपुरा सांग दावन घेऊन त्यानं अध्ययन केलेलं के वेदाचे तशीची धनुर्विद्या विशारदः धनुर्विद्येची अभ्यास करून घेतले सुनिर्जितारि षड्वर्गः शत्रुसंग विदारणः तशी अरिषड्वर्गाद कोण घेऊन तो जय पावन घेऊन सर्व शत्रुंक निपुरा
तो नाशनिपुर केलल दसलो मर्दन केलल दसलो अशी क्षमया पृथ्वी तुल्यो तर दृढधन्व कंचिरीती रस म्हणून सुनरी क्षमया पृथ्वी केन्ना या क्षमया धरित्री म्हणून आम्ही म्हणतात म्हणताना एक क्षमा गुण कोणालग्याशय म्हणून सांगणारी पृथ्वी लग्गी म्हणून आम्ही अशीची पडोची चमकला रे पोरो एक केदनाकई एक आम्ही क्षमा गुण एक स्त्रीत भितर मात्र मी पडोत तसले तंतू एक म्हणून सांगणारी पृथ्वी म्हणून म्हणतात तशी क्षमी दिवचंतू पृथ्वी म्हणके असिलके येतो गांभीर्ये सागरोपमः तगले गांभीर्य म्हणून सांगणारी एक समुद्र म्हणके असिल तसले गांभीर्यके पितामह समस्साम्ये तशीची तो ब्रह्मा म्हणकेची एक उत्तम स्थानंत असिल तसलो प्रसादे गिरीशोपमः प्रसाद अनुग्रह कुर्चंतु तो ईश्वर रुद्रदेवा म्हणकेचे असिलके एकपत्नी मृतधरो रघुनाथ इवापरः केदनाकई राजानो बहुवल्लभाः म्हणून म्हणतात दरी तक अपवाद म्हणके असलं म्हणकेची कंची ರೀತಿರಿ ಪ್ರಭು ರಾಮಚಂದ್ರು ಏಕಪತ್ನಿ ವ್ರತಸ್ಥದಾವನ ಸಿಲ್ ಪಡೆಯ त्यांची ರೀತಿರಿ ದೃಢಧನ್ಮದ ರೀಚಿ ಏಕಪತ್ನಿ ವ್ರತಧಾರದಾವನ ಸಿಲ್ಲೋ अशी अत्युग्रवीर्य सद्धर्मी कार्त्यवीर्य इवापरः अशीची एक केदनाके वीर्य तेजस्संत निपुर अत्यंत श्रेष्ठ दावनसून घेऊन कार्तवीर्याल म्हणकेची तो एक असिलो म्हणून सांगून घेऊन तगले एक वर्णन हंत भित्तेरे करतात अशी कसंदत्ता म्हणून सांगणारी एक दिवसाक प्रत्येक तಕ್ಕ दावकदल प्रत्येक तಕ್ಕ राज्य म्हणून सांगितलं झालंय तगेले हिडितंतू अस तಕ್ಕ दावकदल वैभव प्रत्येक अस जलरीची एक दिवस कसंदत्ता म्हणणार तಕ್ಕ चिंतेयोचे आरंभ दत्तके कसने म्हणून सांगणारी अहोयम वैभवक्केन पुण्येन महता भवत हे एक वैभव मक्क मिळला नव्हे खंची पुण्यानं मक्क मिळाल तसले कसले का म्हणून सांगणारी न मया च तपस्तप्तम हांव कसनेची तपस्स केलावे म्हणणारी हांव काय चेड तपस्स करणी हावे न दत्तम न हुतम क्वचित कोणाकचे होड हांव दानी म्हणून सांगला होड काय दानी नाही हांव अथवा कसने हवन आणि बरं होडोड्ड केला म्हणल्यार त्यामे हांव कसने करणी कमिदं परिपृच्छामि कोणालग्गे हाम निम्गुछाम मम भाग्यस्य कारणं मख्ये भाग्य मेळचे कारण कसनस कसने म्हणून मक्क कळतना खंची भाग्यನ मक्के मेळले म्हणून एक तगेले एक अत्यंत होड आदर्श पळय आमका केदनाके आमगेले एक साधारण दावनशेले मनुष्याले आणि पुरा दृष्टिकोन खंची रीती रस्ता म्हणणारी एक कसने आमगेले असिल दसले वस्तू कसनेचे आमगेले गेले म्हणून दरी अथवा ऐश्वर्य ना म्हणून दलरी अथवा खंचिकी संदर्भाचेरी मस्त आमगेले श्रेयस म्हणून दुड्ड संपत्तस तंत चुकून घेऊन आम्ही कसं की चुकून घेऊन दारिद्र्य येईल म्हणून दरी आम्ही चिंतन करतात शा इतले पूर आम्ही गेले दुड्ड असून घेऊन संपत्त असून हे मक्क खंची रीतीर दारिद्र्य येईल म्हणून सांगून तेदना आम्ही चिंते करू पुरोच खंची एक आम्ही मनुष्य कोणाशे पुरो आम्ही अशी चिंतने कोणे करता की इतले पूर आमकां सुख मेळ्ळा अथवा इतले पूर आमकां मेळ्ळा म्हणून दरी हक्क कारण कसं नाही म्हणून सांगून सुखार असिल दसले कोणे दलरीची चिंतन करना दलरी तो दृढधनवरायु कशी म्हणून सांगणारी इतले पूर मक्क मेळका म्हणून दरी त्या मेळचेक मूल कारण कसं नस कसने हांव चांग करणी नव्हे म्हणून तो मना भितर चिंतन करता एवं चिंतयस्तस्य रजनी वरतिं गता ब्राह्मे मुहूर्ते उत्थाय स्नानं कृत्वा यथा विधी अशी तो रात्रीभरी चिंतन करचे आरंभ केले की तशी ब्राह्मी मुहूर्त उत्थाय उठून घेतलं की उठून घेऊन तदनंतर स्नान इत्यादी पुरा केले तशी जी सर्व एक तगेल नित्यान्हिकनी पुरा म्हणतात ते प्रत्येकनी पुरा दावून घेऊन सर्व एक ब्रह्मयज्ञनी म्हणतात देवऋषी आचार्य पितृतर्पणगे प्रत्येकनी पुरा दिल्ली काही तशी दत्वादानानि विप्रेभ्यो नमस्कृत्याश्वमारुहत सर्व विप्रांकनी पुरा म्हणजे ब्राह्मणांक दाननी पुरा दिल्ली काही तशी त्या चिंती करताची तो अश्वमारुहत अश्व चढले म्हणजे घोड चोडून घेऊन बाहेर सरलो तशी ततोरण्यम गजा गामाशु मृगया सक्तमानसः थैदुकून घेऊन अरण्य वचून घेऊन मृगया केदनाके तांगेले क्षात्र विद्येने पुरा रक्षण करत असले एक विधी म्हणताना तो बाहेर सोन घेऊन अरण्या चमकला वचून घेऊन खंचे एक मृगाकनी पुरा एक आम्ही कन्नड ಬೇಟೆಯಾಡುವುದು म्हणतात म्हणजे मार्चिಗೋಸ್ಕರ तो एक आरंभ करत गे मृगान वराहान शार्दूलान जघान गवयान बहून म्हणतात अनेक जिंकेक मारलिके ताणे तशीची वराह म्हणजे डुकरांक तशीच अनेक वाघू गायीचे मणके असेल तसले काडू गाय म्हणून म्हणतात ताचकदलरीचे मारलिके इतले पूर मान घेऊन खंचकी एक जिंकेक चित्तल तक मार्चेक ताण एक गुरी दबरला दवन घेऊन मारला के मान घेऊन दृढधन्मान मारला तसले बाण तक लगून घेऊन वनाद वनांतरम यातः ते वन दुखून बाडसून अनेक वन वचून घेऊन पावले की येते अशी असताना कोडले बाडसून घेऊन चमकला म्हणताना खई चमकला ते म्हणून सांगून कळली खंचे एक मृग मारला तेदना
थंयची पडचे सिल्द सले केदनाय तशी हाज कसंदल्ला म्हूण सांगणारी ताण मरलद सले बाण ते लागून घेवन समेत मुखार चिमकला तशी त्या एक रक्ताचे एक चिन्नी पळयता पळयताची ताका मुखार सून घेवन पोळोचे वत्तके येतो पोळोचे चमकला तेन्ना थंय खंय पळयल्यार समेत ते मृग मेळचे आरंभना हळीके मुखार चमकलो मुखार पळयतना एक मृग दिसली ते त्या वेळार ताका एक दिसला म्हूण सांगून ते पळयतना ते मृग ते अदृश्य जाल्ला थंय केवळ रक्ताचे चिन्नी मात्रस तशी कथन करता म्हणल्यार जोर ताका ताणी येवचे आरंभ दत्तगे आरंभ जावन घेवन ते दूर दुखून पळयता आसतनाची सागरोपम खंयचे रितीर एक सागर मणकेची एक अत्यंत व्हड व्याप्त जावन आशिल्ले तसले एक सरोवर पळयलके ताणें तसल ते एक सरोवरांत वचून घेवन थंय उदक पिवका म्हूण सांगून घेवन पावतगे थंय एक व्हड एक नेग्रोध तरू एक व्हड रूख आशिल्ले ते वडवृक्षाक ते ताका अश्वाक बांदून घाल्ले बांदून घेवन थंय दुखून घेवन भायर सोन घेवन तो उदक पिवका म्हूण घेवन चमकलो तशी त्या वेळार तत्रागमत मृग कश्चित तीरशोभन त्या वेळार खग एक खग म्हळ्यार पक्षी येवन घेवन पावले मानुषी मिरयान वाणी मतुलाम नपमोहिनीम त्या कशी म्हूण सांगणारी कीर म्हूण सांगिल्लें तसलें म्हळ्यार आमची घरा कीर म्हणटा ती म्हणटा न्ही हे गिळी त्या थंय येवन घेवन पावता येवन घेवन ते मनुष्यान खंयचे रितीर उलयता तेंचे रितीर उलयचे आमी अशीच सामान्य जावन घेवन पळयल्यार पोरो आमी कसो उलयता पळया तेंचे ते अनुकरण करता तसले किराची एक बुद्धी तशी थंय वचून घेवन ते उलोवचे एक आरंभ केल्ले पुनः पुनः उलयता आसता संबोधन करता आस थंय दृढधन्व एकलोच रबील पळोवन घेवन ते कीर एक कपडी एक श्लोक म्हळ्यार रुपार हांगा सांगिल्लो आसता एक विचार सांगता उत्तर सांगता कसं नाही म्हणून सांगल्यार विद्यमाना तुलसकम आलोक्यातीव भूतले चिंतयसी तत्वं तम तत्कथम पारमेश्यसी म्हणटना तुका आशिल्ले तसले अतुल जावन आशिल्ले तसले अपरिमित जावन आशिल्ले तसले सूख आनी पुरास तुगे लागी असल ते पूर सूख आनी पुरा पळोवन घेवन तूं आत तत्व म्हणून सांगून घेवन आत हांगा घेवन पावला नवे सोदून घेवन तत्कथम पारमेश्यसी तुका खंयचे रितीर तूं तंत दुखून घेवन हे भवपाशा दुखून घेवन पारू दत्ता म्हणून सांगून घेवन ते किरान निमगेले प्रथम जावन घेवन ताका मना भितर चिंते आशिल्ले चिंते आसून घेवन तो सोदित आशिल्लो ताका चिंते खंय कसं नाही म्हणून सांगणारी म्हाका इतलें पुरो सूख मेळचें कारण कसं नाही म्हणाली एक चिंत आशिल्लें हे म्हणतना थंय आशिल्ले तसले किरू सांगिल्ले तसले किरान सांगिल्ले तसले एक विचार आयकून घेवन ताका मना भितर हिची चिंते जावचेक पुनः आरंभ जाल्ले वारं वारमिदं पद्यं पपाटनपते पुरः श्रुत्वा तस्य वचो राजा ममुदे मुमुहेपि च पुनः पुनः तेंची एक उत्तर कीर सांगचेक आरंभ करतगे तसल ते विचार ऐकून घेवन कसन दावना अशे विचारो म्हूण सांगून घेवन खंयचे कारणान हें दत्तस म्हूण सांगून घेवन ताका आश्चर्य दत्तगे किमेत दुक्तवान कीर एकं पद्यं पुनः पुनः नारिकेलमिवागम्यं दुर्बोधं सारसमृतं तो किराला निमगीत कसन तू सांगतस किरा हें पद्य पुनः पुनः मिगले कसले सांगतस कसले म्हणारी नारिकेलमिवागम्यं नारिकेळ म्हूण सांगल्यार एक नार्ल नार्ला दुखून घेवन आमकां ते सोयी मेळका म्हूण दरी एदरा दुखून घेवन कसन ना ते नार्ल बेतून घेवन कांतिला मात्र आमकां मेळचे म्हणटना तंतू ते सोयी आशिल्ले तसले रुची आसल्यार समेत पुनः आमी तांकां कसन की एक प्रयत्न केला मात्र आमकां मेळचे म्हणटना तसल ते एक नारिकेलमिव अगम्यम जावन आशिल्ले तसले दुर्बोधम सारसमृतं हे कसन तुमी सांगता आसाची म्हूण सांगून घेवन त्या वेळार ताका मना भितर आश्चर्य जावन किरा लागी निमगोचेक आरंभ करतगे किंवानयं भवेत् कृष्णं कृष्णद्वैपायन सुदप्परः कृष्ण श्रीकृष्ण सेवकं मूढं मग्नं संसार सागरे अशें आसतना ताका मना भितर दिसतके हांगा अत्येक हें कीर येवन घेवन पावला नमे कीर म्हूण सांगल्यार ताका अनेक नांव संस्कृत शुक म्हूण सांगून घेवन म्हणटना साक्षात वेदव्यास देवाले पूत जावन आशिल्लो शुक महर्षीच हांगा घेवन पावला की म्हूण सांगून घेवन ताका मना भितर एक प्रश्न येतगे प्रश्न येवन घेवन ताका निमगोचेक आरंभ करता अशी तो दृढधन्व म्हूण सांगेल रायो हें एक तागेले जिवनांत मेळिल्ले तसले सर्व सुखाक ऐश्वर्याक मूलभूत जावन आशिल्ले कारण कसं न्ही म्हूण सांगून घेवन सोदून वच्चे म्हूण सांगिल्ले तसले आयच्या दिवसाक आमी हें चिंतन केलेलें म्हणटना ते देवाले अनुग्रहान म्हणटना विशेष जावन आशिल्ले तसले अधिक मासाचे महात्म्य श्रवणाचे पुण्याफल सर्व जनांक मेळटा तशी जावो म्हूण सांगून देवा लागी प्रार्थना करताची हे दोन उत्तर हरिगुरू चरणावेर अर्पण करतस श्री कृष्णार्पणमस्तु.